देख बरो दिसतो निमकां सुमेस्तांक आदाम आनी एवेक देवान रचलें आनी त्या बागेंत दवरलें. सांजेच्या वेळार देव तांचे लागीं उलोवंक येतालो आनी तांचे कान आनी तोंड उक्तें आसलें देवा लागीं उलोवंक. आनी देव कितें सांगतालो तें सगळें तांकां आयकतालें आनी तें समजतालें. बागेंतल्या खंयच्या रुखाचें फळ खायचें, खंयच्या रुखाचें खावं नजो तें तांकां सारकें कळीत आसलें. पूण सैतानाच्या वंचनाक वळख जातात आनी सर्पा मुखांत्र सैतान तांकां वंचन हाडटा त्या उतरांनीच दुसरें कितेंच तो म्हणना. देवान खंयच्या रुखाचें खावं नजो म्हणलें सवाल तो विचारता आनी तवळ थंयसर स्त्री म्हणटा बागेंतल्या सैकड लोक रुखाचें खावी येता पूण एका रुखाचें खावं नजो म्हणून सांगलां. तवळ स्वरूप सांगता जर तर तूं तें खाशी जाल्यार खंडीत तुजें दोळे उक्ते जातले आनी तूं देव जातली, देवा बरीच तूं जातलें. तूं मोरा नाय म्हणून थंयसर ताका फोट सांगता आनी त्या फोटींक वळख जावन थंयसर तें फळ सुबित दिसता, रुचीक जाता आनी तें ती खाता आनी तिच्या पतीक दिता आनी थंयसर तांचे दोळे उक्ते जातात. संवसाराक ती उक्ती जातात पूण देवाच्या ताळ्याक थंयसर आयकूंक तांचे कान बेरे जातात, तोंड बंद जाता. बगर देवाच्या संबंद थावन ते विंगड वेतात. एका पातका वरवीं देवा थावन विंगड सरतात. आज भाव भयणीनो बेऱ्या मोन्याक जेजू लागीं हाडचें आमी पळयता. वय आमी बरी मोनी जावन आसा पूण बेऱ्या मोन्याक थंयसर जेजू लागीं हाडटा आसतना जेजून कितें केलें थंयसर शिंपी लायली आनी थंयसर ताच्या कानाक बोटां घालीं वयर आनी थंयसर बापाक सांगून ताणें म्हळें एफाता उक्तें जा म्हणून आनी थवळ तो उलोवंक लागलो आनी ताका आयकूंक लागलें. वय भाव भयणीनो आज आम्हा सर्वांचो मध्यस्थ जेजू क्रिस्त जावन आसा. जेजू क्रिस्त मात्र सोडवणदार जावन आसा. आदाम आनी एवे केल्ल्या पातका वरवीं आमी मोनी आनी बेरी जाल्या. देवा लागीं उलोवंकूच जायना, कसलोच संबंद आमकां ना. पातका वरवीं आमी लिपोवन रावल्या आनी थंयसर नालिसाय बगून आमच्या विणगेपणाक वळख जाल्या. पूण जेजू क्रिस्त आयलो आमचे कान आनी तोंड उक्तें करूंक, आमकां नवो जल्म दिवंक जेजू क्रिस्त आयलो आनी त्या कुर्सा वरवीं ताणें आमचें मोनेपण बेरेपणी खाण थंयसर आमचे कान आनी तोंड उक्तें केलें. फाता कशें उक्तें जालें शुभ वार्ता केदाळा आमी आयकतात हांव आनी थंयसर ताच्या शिंपीनय बगर ताच्या रक्तान आमकां ताणें धुवन नितळ केलां आनी बोटांनी बगर ताच्या हाताक जाल्ल्या त्या किळ्यांनी 2 हातांनी पांयांनी किळ्यांनी तो उमखाडलो आनी थंयसर त्या वरवीं आमचे कान आनी दोळे केदाळा उक्ते जातात. ताचे थंय बाबार्थ दवरतना हें म्हजें मरण हांवें केल्लें तें विणगेपण जेजू क्रिस्तान घेतलां म्हणून हांव केदाळा पातयेतां. तवळ आमचे कान आनी तोंड उक्तें जाता म्हळ्यार देवाच्या संबंदाक आमी परत येता. त्या बागेंत कशें देव आमच्या सांगाता चलतलो तशेंच आमकां ताच्या सांगाता चलूंक साध्य जाता. ताचो ताळो आमकां आयकूंक जाता. ताच्या आत्म्याक आमकां परत स्विकार करूंक साध्य आसा. जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरल्यार मात्र कित्याक ह्या संवसारांत खंयच्याय नांवांत रक्षण ना बगर जेजू क्रिस्ताच्या नांवा वरवीं मात्र आमेन.